आयिल्लें हांगासर फंक्शनूय बरें भशेन जालें आनी वयतना आमी तांकां विचारलें की मिनिस्ट्री येवन कितें रिसपलींग जावपाक तुमकां बी कितें मिनिस्ट्री परत मेळपाचें अशें कितें खबर मेळटा कितें हांव त्या गोश्टी कडेन केन्ना लक्ष ना म्हणजे कामा कडेन लक्ष आहा तें काम फोकस करून तें पूर्ण करपाचें म्हजें सद्या तरी एक हें आसा प्रायोरिटी आसा. सो पयरूय तुमी प्रेरणा आनी सगळे मिनिस्टर तुमी एकठांय येयले म्हणटा सो तेजोय बीन कितें इफेक्ट प्रेरणा दिन हो गेली कित्येक वर्सां जालीं सातत्यान एकठांय येवनूच रावता. एक थोडोसो मतभेद एकाचो दोग जाणांचो आसपाक शकता. हेका लागून सगळ्या समाजाक आमी वेगळीच धरपाक शकना. समाज एकसंघ आसा आनी समाज एकसंघ असल्या कारणान ताची प्रत्येक पावलाचेर तुमकां तेजी प्रचिती पळोवपाक मेळटा. ताचें ज्वलंत जर उदाहरण हांव तुमकां जर खंयचें जर दितलो जाल्यार फर्मागुडेच्या द्विशतक द्विदशक कार्यक्रमाच्या निमित्यान केन्ना इतिहासान अशें केन्ना जालें ना. खंयच्या एका राजकीय पक्षाक तें शक्य जालें ना. तशे तरेचे उटाच्या बॅनरा सकल 25 ते 26,000 लोकांच्या उपस्थितीत तो सोहळो घडोवन हाडलो. हें कितें सांगता की समाज एकसंघ आसा आनी म्हणूनच आज प्रत्येक जाण ह्या गोश्टीची दखल घेतिल्ली आसा. कारण आमी आज पर्यंत समाजा खातीर प्रामाणीक प्रमाणे कोणाक न फटयता आमी काम केल्लें आसा. आमच्या मनान कितें आसा तें म्हाकाय खबर आसा पूण आमी सगळ्यां मुखार तें उलोवपाक शकता. पण डेफिनेटली जें काम ह्या समाजाचेंच न्ही कश्टकरी समाजा खातीर शेतकरी समाजा खातीर म्हणजे गोंया खातीर रायट फ्रॉम द पेडणेच्या त्या टोका पासून काणकोण पर्यंत आणि मुरगांवच्या त्या बंदरा पर्यंत सत्तरीच्या वाघेरी माथ्या पर्यंत जो आस्पाव आमकां करपाक जाय ज्यो काही गोश्टी आमकां त्या लोकां बरोबर रावपाक जाय ते आमी आज पर्यंत राबिल्ले आसा. हें अशे तरेचें काम जें आसा तें मुखार जाता.